कित्या खातीर उदकाचो प्रॉब्लम जाला? मेन ते रॉ वॉटर जें आसा ते पायपलायन बस जाल्या, ताका लागून हो सगळो इशू चालू जालेलो आसा. पूण 10 दिसा ते 8 ते 10 दिसा भितर फुडले जातले म्हणून आमकां अश्योर केला. इनफॅक्ट सांगपाचें म्हटल्यार सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 3 भागांत सामकेच टेल एंड आसलेल्या कारणान कांय सुद्दां घेनासलेले. पिलेम, निर्ला आनी रेसमागस कंटिन्यू आमचे पंचायत मेंबर, आमचे सरपंच त्रास काडीत आसा. आपल्या कडेन जाता तशें ते टँकर घालता, आपल्या कडेन जाता तशें ते सुविधा करीत आसा लोकांची. पूण हे कितले पर्यंत करतले काय म्हणून आमी आयज मेळपाक आयिल्ले. काल आमी म्हापशा WRDचे एक थंय गेल्लेले, बदामीन आमकां थंय अश्योर केला की फुडल्या 8 दिसान ते कितें रॉ वॉटराच्यो पायपलायनी बस जाल्या ते रिस्टोर करतले म्हणून. तशेंच आयज आमी मापणेक मेळपाक आयिल्ले की आमच्या लोकांचे उदकाचे प्रश्न आतां केन्ना सुटका जातले काय म्हणून. सो ते म्हाका तेंच्यांनी आतां अश्योर केला की फुडल्या 2 दिसां भितर सगळे कितें प्रश्न आहा ते जाग्यार पडटले. फक्त 1-2 दिसाक लागून आमकां जे उदकाचे थोडे त्रास लागतले ते आमचे पंचायत मेंबर आनी सरपंच आमचे कोण आसा ते सगळे वाठारांतले आपल्या कडेन जाता तशें सगळ्या कडेन वॉटर टँकरांनी उदक पावयतले. सो आतां ताका लागून सगळे आमी हांगा एकठांय जाल्या. आतां आमी सगळे आमच्या क्षेत्रान वयतले, लोकांकूय आमी कळयतले की फुडल्या 2 दिसान त्रास जावन आमकां उदकाचो शकता म्हणून. ना जाल्यार 2 दिसां भितर सगळे कितें आसा ते उदकाचे प्रश्न कितें आसा ते सुटका जातले.